गोंयान फक्त 15 दिसांचोच पेट्रोल सांठो उरिल्लो आसा ही गजाल कालच्यान तुमी आयकला आसतली। तशेंच जायते पेट्रोल पंपाचेर पॅनीक खरेदी करतना जायते लोक तुमी पळयले आसतले, किलोमिटर भर लायन आमकां जायते पेट्रोल पंपाचेर पळोवपाक मेळ्ळी। आयज सकाळी सुद्दां संगच्यान आमकां ही लायन दिसती पडटाली। नमस्कार आनी येवकार, म्हजें नांव सचिन सुर्लेकर, तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही। ऑल गोवा पेट्रोल डिलर्स असोसिएशनचे प्रेसिडेंट ठाकूरबाब हांच्यांनी आमचे कडेन उलयले आनी तांच्यांनी एक स्पश्ट केलें की गोंयान सध्या 15 दिसांचो सांठो आसा। सो पॅनीक जावपाची गरज ना, पॅनीक जावन खरेदी करपाची गरज ना, जाणे करून पेट्रोल शॉर्टेज जावपाक जायना म्हणून। एक रिजन सांगलें तांच्यांनी की जायते पेट्रोल पंपाचेर वांगडाच खुबशे लोक येतात आनी टाकयो फूल करून व्हरतात। सो त्या खातीर पेट्रोल पंप जे आसा ते ड्राय पडिल्ले आसा। सो हाजो अर्थ असो न्ही की पेट्रोल सोंपतलो, दुसरे टँकर येतले आनी भरतले। सो 15 दिसांचो सांठो ऑलरेडी गोंयान आसा आनी गोंयान मिनिमम 9 दिसांचो तरी सांठो उरतात हे तांच्यांनी स्पश्ट केलें। दुसरी जेन्ना बार्ज येता, बोट येता तेन्ना ती परत एकदा रिफील करता आनी 15 दिसांचो सांठो करून दवरता आनी हे कॉन्स्टंट उरतले। सो पेट्रोल शॉर्टेज जावचें ना, सो लोकांनी पॅनीक खरेदी करचें न्ही हे तांच्यांनी मागिल्लें आसा। पळोवया तांच्यांनी कितें म्हळें तें। म्हजें नांव नरहर ठाकूर, हांव गोवा पेट्रोल डिलर्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट। सर, आता पेट्रोल पंपार एक किलोमिटर अशी लायन लागलेली असता, लोकांक दिसता गोंयान पेट्रोलची शॉर्टेज आहा म्हणून। गोंयान पेट्रोलाची शॉर्टेज बिलकुल ना। हांव काल सुद्दां हांवें एक व्हिडिओ केल्लो, पेट्रोलाची शॉर्टेज ना, पूण लोकांक कितें जालां, लोकांनी खंय तरी पयर काल जावं खंय तरी व्हिडिओ सर्क्युलेट जाल्ले पळयल्या विदावट ऑथेंटिकेटींग इट, म्हणजे ते खंयचे थोडे अहमदाबादचे आसा, थोडे बॉम्बेचे आसा आनी असले सर्क्युलेट जातकच लोकांच्या मनान एक भंय जालो की बाबा ह्यो लायनी खऱ्योच हांगाय गोंयान लागतल्यो आनी आमकां पेट्रोल मेळचें ना असो एक तांणी चिंतलें आनी लोक प्रत्येक पंपांचेर गेले। आनी जाता कितें, प्रत्येक पंपाची टांकये प्रमाणे स्टॉक आसता। म्हजे कडेन जर आयले, म्हजो कालचें उदाहरण दिता, म्हजो 9,000 सेल्स आसता म्हयन्याक, दिसाक म्हजो 9,000चो सेल आसता पेट्रोलाचो, डिझलाचो 3,000 आसता। काल म्हजो 18,500 पेट्रोलाचो जालो आनी डिझलाचो जवळ जवळ 6,000 आनी ऑड कितें तरी जालो, म्हणजे डबल सेल जालो। ताका लागून आयज म्हजो आज जो विकपाचो तो काल विकून जाल्ल्या कारणान पंप ड्राय पडटलोच जालें। आनी म्हजोच पंप ड्राय पडलो काय ना, लोक कितें करता, हांगाच्यान उठ्ठले आनी कंटकागेर वतले, थंय ड्राय पडलो, थंयच्यान उठले दळव्यागेर वतले, खंय खंय भोंवता आनी मागीर ड्राय जाता। पूण शॉर्टेज ही ना। गोंयान आमचे कडेन 15 दिसांचो स्टॉक पावता, इतलो स्टॉक आसा आनी हो स्टॉक 15 दिसांचोच पावता। हाजो अर्थ थोडे घेता की 15 दिसांनी सोंपतलो, ना। बोट प्रत्येक 6-6, 8-8 दिसांनी बोट नवो आनीक स्टॉक घेवन येता आनी आमच्या गव्हर्मेंटाच्या हाज्या प्रमाणे तांच्या मिनिमम 8 ते 9 दिसांचो स्टॉक हो परमनंट आसताच आमचे कडेन। तेन्ना लोकांनी बेश्टीच एक अफवा आयकून, लोकांकडल्यान कोणा कडल्यान व्हिडिओ पळोवन येवन आमचे कडल्यान येवन परत व्हरून घरा स्टोर कर, कसलीच गरज ना। कशेंच म्हणजे कसलीच चिंता करूं नाका, सगळ्यांक पेट्रोल डिझल मेळटलें। प्रत्येकान आपल्याक जाय एक दिसाक 2 दिसाक तितलें करा, परत दुसऱ्या दिसा येतले। आतां आनी एक एग्जांपल सांगता। आतां सद्या म्हजे कडेन म्हजो पंप ड्राय आसा। हांव सांगूंक सोदतां, आज सकाळी म्हजे कडेन 6,000 पेट्रोल आयलें। 7च्यान 7:30च्यान 6:30च्यान सुरू जर केलें, 9 पर्यंत म्हजो स्टॉक काबार जालो, 9 पर्यंत स्टॉक काबार जालो। आतां असो जर मॅड परचेस जर जालें जाल्यार तातूंत आमी कांय करूंक शकना। पूण एनिवे हांव परत सांगता, आतां आयले जाल्यार सुद्दां कांय ना, म्हाका परत आतां 12,000 पेट्रोल येतलें आनी हो आमचो सप्लाय चालू उरतलो। लोकांनी नाका आसतना कोण कॅन घेवन येता, कोण डबे घेवन, असलें करूं नाकात, कित्याक आमकांय कायद्यांनी तें दिवपाक मेळना खरें जर पळयशी जाल्यार। आनी मागीर लोक कोण तरी आपलें काडटा आनी तो सांगता मागीर हो पळय हो अशें करता आनी तशें करता। आपल्या गाडयेन तुमकां कितलें पेट्रोल जाय आनी डिझल जाय तें तुमी भरून व्हरा, तुमकां खंयचोच पेट्रोल पंपालो ना म्हणचो ना। आनी पेट्रोलाची प्रायस बी कितें वाडपाक आहा? हय, पेट्रोलाचे प्रायस वाडप आनी हें आमच्या हातान ना आनी तें गोवा गव्हर्मेंटाच्या हातान ना।
सेंट्रल गव्हर्मेंटान जर वाडयलें जाल्यार तें इम्प्लिमेंट दुसऱ्या दिसाच्या सकाळच्यान जावं मिड नायटाच्यान जाता. जें आमच्या हातान ना, ताजेर हांव चड उलोवंक शकना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.